नमस्कार. पणजी दूरदर्शन केंद्राच्या आयच्या कोंकणी खबरापत्रात तुमकां सगळ्यांक येवकार. पळोवया आयच्यो खबरो. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू आयज अल्जेरिया, मॉरिटानिया आनी मलावी भेटेर गेल्यात. भारताच्या खंयच्याय राष्ट्रपतींची अजून मेरेनची 3 आफ्रिका देशांची ही पयलीच भेट आसा. एका वर्सा पयलीं भारताच्या फुडारपणा खाला आफ्रिकी संघ जी20चो वांगडी देश आशिल्लो. आपल्या ह्या भेटेन राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू 3 आफ्रिकी देशां वांगडा द्विपक्षीय भासाभास करतल्यो. तेचपरी त्यो आफ्रिकेंतल्या भारतीय समुदाया कडेन संवाद सादपाच्यो आसात. बाबा सिद्दीकी हत्या प्रकरणात अजून मेरेन पुलिसांनी 2 जाणांक अटक केल्या. गुरमेल बलजीत सिंग हरियाणाचो, धर्मराज राजेश कश्यप उत्तर प्रदेशांतलो आसून तिसऱ्या आरोपीचो सोद अजून चालू आसा. ह्या दोनूय आरोपींची पुलीस चवकशी सुरू आसून हे दोनूय आरोपी 2 म्हयन्यां सावन मुंबयत आशिल्ले. तिसऱ्या आरोपीच्या सोदा खातीर गुन्यांव अन्वेषण विभागाचे पंगड रवाना जाल्यात. बाबा सिद्दीकीची काल राती तांच्या घरात गुळयो घालून हत्या केल्ली. दोतोरांच्या म्हणण्या प्रमाण बाबा सिद्दीकीच्या छातयेर गुळयाचे 2 निशाण आसात. ह्या संदर्भात महाराष्ट्राचे मुखेलमंत्री एकनाथ शिंदे हांणी ही घडणूक दुखद आसा अशें म्हळां. आदले राज्यमंत्री बाबा सिद्दीकी हांचेर शासकीय रितीनुसार निमणे संस्कार करपाचे आदेशूय मुखेलमंत्र्यांनी दिल्यात. महाराष्ट्राचे उपमुखेलमंत्री अजित पवार हांणी ही घडणूक दुर्भाग्यपूर्ण आसा अशें म्हळां. ह्या घडणुकेचो तपास करपा खातीर पुलिसांचे वेगवेगळे पंगड कामाक लायल्यात. आज तक हमें विश्वास नहीं हो रहा है कि ऐसा कुछ हुआ है, लेकिन पुलिस डिपार्टमेंट ने तुरंत उसके बारे में जानकारी शुरू की है. 2 लोगों को उनके हाथ में लगे हैं 2 लोग और भी कुछ लोग हैं. उनको ढूंढने के लिए, उनको लाने के लिए 5 टीम पुलिस डिपार्टमेंट ने लगवाई है और अलग अलग स्टेट में उनको भेजा है. सीएम साहब भी इसके ऊपर ध्यान, उनका ध्यान दे रहे हैं. खुद होम मिनिस्टर भी दे रहे हैं और मेरा भी है, हमारे बाकी साथियों का भी है और जल्द से जल्द पता चलेगा कि एग्जैक्ट ये सब करने का कारण क्या है. भारतीय जनता पक्षाचे राष्ट्रीय म्हणयारे प्रदीप भंडारी हांणी बाबा सिद्दीकी हांच्या हत्येचेर दुख उक्तायला. बाबा सिद्दीकी एक व्हड फुडारी आशिल्ले आनी तांची हत्या करून कायद्या पसून कोणूच सुटूंक शकना अशें तांणी म्हळां. जो भी आरोपी है वो बख्शा नहीं जाएगा. इस पर राजनीति नहीं करनी चाहिए. बाबा सिद्दीकी जी एक बड़े नेता थे और महाराष्ट्र के अंदर एनडीए शासन के अंदर कोई भी हत्या करके कानून से बच नहीं सकता. अगर आप एक चीज़ देखेंगे कि within minutes of crime the police came into action. Police ने इस पर तुरंत एक स्पेशल टीम बनाई, आरोपियों को पकड़ा और खुद मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे जी ने कहा है कि वो पूरी की पूरी इन्वेस्टिगेशन को मॉनिटर कर रहे हैं. ड्यू प्रोसेस ऑफ इन्वेस्टिगेशन के हिसाब से आरोपियों को सज़ा भी दी जाएगी. हम इसमें राजनीति नहीं करना चाहते और ये आश्वस्त करना चाहते हैं महाराष्ट्र की जनता को कि आरोपियों को जल्द से जल्द पकड़ा जा चुका है और जो भी इसका मास्टरमाइंड होगा वो सिर्फ और सिर्फ जेल के सलाखों के पीछे होगा. उत्तर प्रदेश विधानसभेच्या 10 सुवातां खातीर जावपी उपवेंचणुकेच्या फाटभुंयेर भाजपाची आयज नवी दिल्लीत उंचेल्या पावंड्यावेली बसका जातली. ह्या वेळार बसकेंत पक्षाचे अध्यक्ष जे पी नड्डा, घरमंत्री अमित शहा, उत्तर प्रदेशचे मुखेलमंत्री योगी आदित्यनाथ, प्रदेशाध्यक्ष भूपेंद्र चौधरी, उपमुखेलमंत्री केशव प्रसाद मौर्य आनी हेर पदाधिकारी हाजीर आसतले. सध्या 10 सुवातां खातीर भाजपान 30 परस चड उमेदवारांची नांवां थारायल्यात. भाजपाचे फुडारी शहजाद पुनावाला हांणी राहुल गांधींचेर टिका करतना सांगला की राहुल गांधीन भारत जोडो यात्रा सुरू केल्या उपरांत 10 वेंचणुको हारल्यो. आपल्या पराभवाचे वजें दुसऱ्यांच्या माथ्यार घालपाची संवय राहुल गांधीक आसा अशें तांणी मुखार सांगलें. ईवीएम इलेक्शन कमीशन बहाना है, राहुल बाबा को हार से बचाना है और ध्यान किसी भी तरीके से राहुल से हटाना है. ये जब से भारत जोड़ो यात्रा ने की तो 11 चुनाव हारे, लोकसभा के चुनाव हारे और अगर आप राहुल गांधी का करियर देखेंगे तो लगभग 70 से अधिक चुनाव हारे हैं. वो अपनी हार का ठीकरा किसी और के माथे पर डाल देना और सच का सामना न कर पाना, ये कांग्रेस की प्रवृत्ति बन चुकी है. भाजपाचे म्हणयारे सुधांशु त्रिवेदी हांणी बांगलादेशांतल्या हिंदू समाजाच्या परिस्थितीचेर काँग्रेसीन केल्ल्या विधानाचेर टिका केल्या. सरसंघचालक हांचेर केल्ल्या विधानाचेर काँग्रेस पक्षाचेर तांणी भेदभावाचो आरोप लायला. बांग्लादेश के हिंदुओं के बारे में जो भाव व्यक्त किया है कांग्रेस पार्टी के प्रवक्ता ने, तो मैं उनसे पूछना चाहता हूं, अगर आपकी बात यह सच है कि बांग्लादेशी हिंदुओं के बारे में कोई कंसर्न नहीं रखना चाहिए, या मोहन भागवत जी ने या मोदी जी ने जो कंसर्न व्यक्त किया वो गलत था, तो क्या 2003 में नेता प्रतिपक्ष के रूप में डॉक्टर मनमोहन सिंह ने जब तत्कालीन गृह मंत्री आडवाणी जी से बांग्लादेशी हिंदुओं के अधिकारों की रक्षा और उनको भारत में नागरिकता देने की बात कही थी, वो गलत थे क्या? आपकी असम की सरकार, तरुण गोगोई की सरकार ने अप्रैल 2014 में और कांग्रेस की असम यूनिट ने जो प्रस्ताव पारित किया है वो गलत था क्या? और मैं फिर कहना चाहता हूं, ये वो लोग हैं जो आपके पाप की वजह से कष्ट झेल रहे हैं, क्योंकि बांग्लादेश के हिंदू और बौद्ध विभाजन नहीं चाहते थे. गतिशक्ती येवजणेची 3 वर्सां पुराय जाल्यात. ह्या संदर्भात प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी एक्स ह्या संकेतथळाचेर उक्तायल्ल्या विचारात सांगला की गतिशक्ती येवजण राष्ट्रीय मास्टर प्लॅन भारताच्या बुन्यादी स्थिरतेक वयर काडपाचो उद्देश आसा. क्रांतीच्या माध्यमांतल्यान हे एक परिवर्तनकारी पावल आसा अशें तांणी म्हळां. ह्या येवजणेची मल्टी मॉडल कनेक्टिव्हिटी वाडयल्या, जाका लागून विंगड विंगड मळांचेर उदरगत करपाक वाव मेळटलो अशें तांणी म्हळें. खुबश्या लोकांक हे येवजणे अंतर्गत फायदो जातलो अशेंय तांणी मुखार सांगलां. दुबयत सुरू आशिल्ल्या बायलांच्या टी20 संवसारीक विश्वचषक सर्तीत भारत आनी ऑस्ट्रेलिया मजगतीं आयज खेळ जातलो. शारजाच्या क्रिकेट स्टेडियमाचेर भारतीय वेळे प्रमाण सांजे 7:30 हो खेळ सुरू जातलो. भारतान ह्या मालिकेत 2 सामने जिखल्यात. निमण्या फेरयेत पावपा खातीर आयचो खेळ भारता खातीर म्हत्वाचो आसा. पणजी दूरदर्शन केंद्राच्यो खबरो आतां तुमी सामाजीक संकेतथळार लेगीत पळोवपाक शकतात. ते खातीर आमचे X handle @DD News Panaji, Facebook page DD News Panaji आनी यूट्यूब चॅनल डीडी न्यूज गोवाचेर पळोवपाक शकतात. तशेंच डीडी गोवा चॅनल आतां टाटा प्ले चॅनल क्रमांक 1995, डीडी फ्री डिश चॅनल क्रमांक 97 आनी डिश टीव्ही चॅनल क्रमांक 1228चेर पळोवपाक शकतात. आणि इतल्यान हे खबरापत्र हांगाच सोंपता. परत मेळुया आयज सांजे 6:30 वरांच्या खबरापत्रात. नमस्कार.